ज्याच्या ड्रग्स प्रकरणाक लागून विरोधकांनी बोवाळ घातिल्ल्यान गोंयची विधानसभा 6 खेपे बरखास्त करची पडली, जाच्या प्रकरणाची राज्यपाला कडेन कागाळा केली, जाची केस सीबीआय कडेन दियात अशी भाजपान परत परत मागणी केली, तो रॉय नायक कोण हे भाजपाचो संघटन मंत्री सतीश धोंडान सांगचें काँग्रेसीन मागला. सगळ्यो फायली मेकळ्यो करूनय तो हांव न्हूच अशें म्हणपी लखोबा लोखंडे कोण तेवूय गोंयकारांच्या मुखार येवचें अशें काँग्रेस म्हणटा. पळयात. गोवा 365 खातीर म्हापशेच्यान संदीप कामुलकार. सर्गेस्त मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार जेन्ना विरोधी पक्षनेता असले त्या वेळार रॉय नायक आणि ड्रग्स व्यवसाय ह्या प्रकरणाचेर तेंच्यांनी रॉय नायकाच्या नांवान शंख मारलेलो. सगळेच शंख मारताले भारतीय जनता पार्टीचे आमदार, विरोधी पक्षनेता. ह्याच विशयाचेर तेंच्यांनी राज्यपालाकडे कागाळ केल्ली. ह्याच विशयाचेर ही केस सीबीआयक दिवची ही मागणी केल्ली आनी ह्याच विशयाक लागून 6 वेळा विधानसभा तहकूबय करची पडलेली. ज्या रॉय नायकाच्या ह्या ड्रग्स व्यवसायाक लागून सबंद गोंयभर आनी खास करून गोंयचे विधानसभेन बोवाळ जालो. विधानसभा परत परत 6 वेळा तहकूब जाली. तो रॉय नायक कोण आसलो हे आयज भाजपाचे संघटन मंत्री सतीश धोंड हांच्यांनी जाहीर करप सारके गरजेचे जावन आसा. बीजेपीचो प्रेसिडेंट सदानंद शेट तानवडे काल सांगतालो की तो रॉय वेगळो आसलो, हो रॉय वेगळो आसा. गोंयची जनता आता गोंधळांत पडलेली आसा की रॉय कोण आनी खंयचो आनी ड्रग्सान खंयच्या रॉया कडेन संबंद आसलो, खंयच्या रॉयाक लागून तुम्ही विधानसभेन बोबाळ केल्लो, सीबीआयची मागणी केल्ली, राज्यपाला कडेन तुमचे आमदार केल्ले, तो रॉय कोण हे आयज सतीश धोंडान सांगपाची जाहीर करप हे अत्यंत गरजेचें आसा. जेन्ना गोंय राज्याचो मुखेलमंत्री दिगंबर बाब कामत आसलो त्या वेळार ह्या ड्रग्स व्यवसायान घुस्पारलो रॉय नायक हेचेर कारवाय करात म्हण परत परत तुम्ही मागणी करताले. तो रॉय नायक कोण हे आयज गोंयच्या जनतेक कळपाक जाय. भाजपाक गोंयच्या जनतेचे, तेंच्या दुख्खाचे, तेंच्या गरिबीचे, तेंच्या प्रश्नांचे कांयच पडलेले ना. काल फोंड्या म्हालान बोरये गांवान 20 खात्याच्या कर्मचाऱ्यांक दुर्दैवी मरण आयले. 3 तरणाटे बोरये गांवान हांगा अपघातान ते सोंपले. आनी हे 20 खात्याच्या भोंगळ कारभाराक लागून, बेजबाबदारपणाक लागून आनी वीज मंत्री निलेश काब्राल हेच्या अकार्यक्षमतेक लागून ही दुर्दैवी घटना जाल्ली. एके वाटेन आमचे गोंयचे तरणाटे वीज खात्याचे कर्मचारी हे मरतात, तांकां दुर्दैवी मरण येता, आनी दुसरे वाटेन पणजेन भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यालयान सतीश धोंड नायक कुटुंबियांतल्या 2 बंधूंक आपणाचे पार्टीन पावन करून घेवपाचो सुवाळो उरकून काडटात. हे दाखोवन दिता की भारतीय जनता पार्टीक गोंयच्या सुखदुख्खाचे कांयच ना. तांकां असल्या दुखद घटनाचे सुयेर सुतक कांयच लागना. पड्ड्या फाटल्यान वावर करपी, पडल्या फाटल्यान रावन सुत्रां आडोवपी, पड्ड्या फाटल्यान रावन गोंयच्या सरकाराच्यो सगळ्यो फायली मेकळ्यो करपी हो व्यक्ती कोण? तो मी नवेच ह्या थाटान वावुरपी हो लखोबा लोखंडे आयज सगळ्या गोंयच्या जनतेक कळोन चुकलेले आसा की हो लोखंडे कोण आसा. आनी थोड्याच दिसांनी ह्या लोखंडेक गोंय सोडून परत एकदां पळ काडपाची वेळ येयल्ली आसा. ह्या लखोबा लोखंडेक लागून आयज गोंयची जी सामाजीक आनी राजनैतीक जी परिस्थिती आसा तितून सगळ्यान ढवळाढवळ करपी हो
बीजेपीचो संघटन मंत्री सतीश धोंड हेनी एक जाहीर करप हे अत्यंत गरजेचे आसा की त्या वेळार जो ड्रग्स व्यवसायान घुसपल्लो जेचेर परत परत भारतीय जनता पार्टीचे आमदार त्या वेळाचो विरोधी पक्षनेता कागाळ करताले बोबाळ करताले तो रॉय कोण आसलो हे सतीश धोंडान जाहीर करचे. बीजेपीचे कार्यकर्ते तांकां जर खऱ्या अर्थान गोंयची आनी गोंयकारांच्या हिता संबंधी काळजी आसा तर तेंच्यांनी हो रॉय ड्रग्स व्यवसायान घुसपल्लो रॉय हो कोण आसलो हे सतीश धोंडा कडसून जाणून घेवचे आनी गोंयच्या मुखार हे खरें कितें तें मांडून दिवचें. MGP MLA Sudhin Dawlikar says 2 sons of former CM Ravi Naik joining the BJP would have no impact on him and MGP's prospects in Ponda Taluka, and that the MGP has become stronger after this political development, he says. BJP is dreaming of bringing Ram Rajya in the country by finishing the opposition. Sudhin said, "We have seen the results of Ritesh and Roy Naik contesting assembly elections against him and Viswajit Rane from Markai and Valpoi respectively. As far as I am concerned, there would be no effect on me. I am constantly working hard for my voters at Markai." BJP is doing a good job by allying MLAs in Ponda that are having history of changing sides. Such jumping politicians and MLAs in Ponda have lost the faith of the people. की माननीय पंतप्रधान त्या वेळा वयले अटल बिहारी वाजपेयीन रामराज्य हाडचें म्हणून केला. म्हाका दिसता गोंयांत बेगिनात बेगीन रामराज्य येवपाची शक्यता आसा, कारण उडये मारणारे लोक सध्या भारतीय जनता पक्षांत घेत आसा शेवटेन शेवटेचे एकठांय करून. आनी त्या खातीर जे ताणें म्हटलां ते पयलीं तो आमचे गोंयचें सरकार सिद्ध करपाक सोदता काय कितें रामराज्य गोंयांत धाडून त्या लोकांक सगळ्यांक दिवन. हो एक पयलो प्रश्न कितें हांव दुसरे पक्षांतले जे मनीस आयल्या तांचेर हांव उलयना. कोणी खंयच्याय पक्षान येता एकूच बरें आमदार जायनासतना जावचे पयलींच हें केलें, म्हणजे 2 आमदार रावले काँग्रेसीन पूण त्याच्या पयलींच हें केलें ती एक बरी गजाल. आमदार जातकी वचूना ते, नाजाल्यार आपलें हें चालूच आसा आमदार म्हणून निवडून येवप आनी खंयचो तरी. आनी ह्यांनी सध्या एक्चुअली कोविडाचेर लक्ष दवरपाक जाय आशिल्लें, पूण तांचो सध्या जो प्रयत्न चल्ला तो पक्ष काबार करपाचो प्रयत्न चल्ला. सबंद भारतांत बारीक पक्ष आसूं किंवा इतर पक्ष जे आसूं ते पक्ष कशे काबार जातले हें पळोवपाक सध्या मोठो पक्ष म्हणून भारतीय जनता पक्ष आसा ते पळयत आसा अशें म्हाका दिसपाक लागलां. कोविडा खातीर औषध निर्मिती जी जावपाक जाय ती जाल्ली ना, ताचेर मोठें लक्ष केंद्रीत जर केल्लें आसत जाल्यार ताका खरेपण आसतलें आशिल्लें. आनी आतां ही जी भितर घेवप भायर घेवप हें चालू आसा ताची खरेंच गरज आसा काय कितें? 27 जाण तुमी आसतना हें सगळें कित्याक करपाक जाय हो सगळो प्रश्न येताच. एक एक प्रश्न मुखार येता, लोकमती येता तो. हेचेर लोकांनी गंभीर विचार करपाची आवश्यकता आसा. शेवट खंयच्याय पक्षाक कोणूय वचूं शकता. लोकशाही तशी आसा. लोकशाही बंधनकारक जर केली, एक्ट जर स्ट्रिक्ट केलो, जो मनीस रिजायन जाता, जो इलेक्ट करून जो मनीस येता आनी तो रिजायन जाता आनी तो जर फाल्यां सकाळीं ताका जर परत इलेक्शनार रावपाक जाय, 6 वर्सां ताका इलेक्शनार रावपाची गरज जाय जाल्यार तें सगळें बंद जातलें आनी बारीक सारीक पक्ष एटलिस्ट तकली तरी वयर काडटले. नाजाल्यार आमचे सारको एका पक्षांत रावन काम करणारे मनशाक व्हॅल्यू कितपत आसतलो. आनी शेवट हेच लोक कितें उलयता, हा तो मरे आज हाका सपोर्ट करता ताका सपोर्ट करता, हेच लोक उलोवपी. हांव अशें म्हणटा की 21 जर लोकांनी निवडून दिले जाल्यार एकामेका सपोर्ट करपाचो प्रश्न येना. आपली कामां करप, लोकांची कामां करप, इतल्याक आमदार उरता. पूण आज ती परिस्थिती ना. आज गोंयची परिस्थिती अशी की 21 केन्ना निवडून येना. आनी निवडून जरी आयले किंवा दुसऱ्या पक्षांतले हाडले तरी मनीस सॅटिस्फायड नासता. अजून तांकां काँग्रेसींतले 10 आयले, अजून तांकां उरले तेय 5 येवचे काय 7 कितले उरले ते येवचे अशें दिसता आसत जाल्यार म्हाका खबर ना. आमचे एमजीच्या उरले तेय येवचे अशें दिसता आसत तांकां. म्हाका म्हणना इतले तरेन तुमी वतले खंय.
हो मातसो प्रश्न मुखार येतलो. लोकांच्या तकलेत हांव हो प्रश्न घालता. लोकांनी हेचेर मन बसून विचार करचो, कारण ही विचाराची गंगा प्रत्येक मनशाच्या ह्यातूच आसा, पूण ती भायर येवपाक जाय इलेक्शना वेळार. इलेक्शना वेळार ती भायर येना. जातीवाद किंवा कम्युनिटी बेस ह्यो गोष्टी आज कमी जायत आसात, ते इल्ले इल्ले नश्ट जातले इन फ्युचर. आज तशें ना. खूब जाणां दिसता आमच्या समाजाचो मनीस आसता की ताका मोर वोट्स म्हटल्यार म्हजीच मतां टोटल म्हज्या मतदारसंघात 200 म्हज्या कम्युनिटीचे, आनी त्या जवळ जवळ 75% दुसऱ्या पक्षाक पडटा. हें म्हाका खबर आसा. तरी लोक रावता, कारण म्हणजे कामां लागून. म्हाका पयलीं प्रश्न केलो, आतां तूं कितें हांव म्हणजे कितें करता. लोकांनी जर घर धाडलो घर वतलो. लोकांनी जर म्हाका भरपूर मतांनी मेकळून घातलो, लोकां खातीर काम करीत रावतलो. त्या बद्दल तूं म्हणटा. आनी फाल्यां सकाळीं घर बसलो, घर धाडलो जाल्यार जें काम हांव आमदार नासतना करतालो तें काम म्हगेलें चालूच आसतलें. आमदार नासतनाय हांव तशीच काम करतालो. अशें न्हय की आमदार आसतनाच काम जाता आनी आमदार नासतना काम जायना, अशें कांय ना. पूण आज खंय तरी पक्षांतर बंदी कायदो स्ट्रिक्ट करपाची आवश्यकता आसा. ताका एक म्हणजे जो मनीस निवडून येता, मागीर तो सरपंच आसूं, उपसरपंच आसूं, कावन्सिलर आसूं किंवा इतर, तो मनीस जेन्ना रिजिग्नेशन शेवट हे जे पयशे लागता ते पयशे जनतेचे पयशे आसात. नवें इलेक्शन घेवन घेवप किंवा असलें कितें करप किंवा पयशांची अदला बदल करप. आज राजस्थान सारके अशें आसा की 25 कोटी आमदाराक दिता. बरोबर न्हय अशें दिसता. आनी खंय तरी हें बंद जावपाक जाय. त्या खातीर गव्हर्मेंटान, इलेक्शन कमिशनान, प्रायम मिनिस्टरान, प्रेसिडेंट ऑफ इंडियान हातूंत लक्ष घालचें, इलेक्शन कमिशनान लक्ष घालचें आनी जो एक्ट आसा तो चेंज करचो. जे मनीस हेवटेन तेवटेन करतात तांणी रिजायन दिवन 6 वर्सांनी तांकां हें करचें, हें बंधनकारक करचें. म्हाका आज वचून कम्युनिटी लागना. हांव जो निवडून येता तो लोकांचेर निवडून येता. तातूंत अमकी कम्युनिटी तमकी कम्युनिटी म्हाका लागना. ज्या दिसा लोकांक दिसतालें म्हजें काम कमी जालां त्या दिसा म्हाका घर धाडलो जाल्यार म्हाका बरें दिसतालें म्हजें, कारण हांव काम करपी मनीस. हांव घरा बरो नाशिल्लें वर्सभर जाल्यार सुद्दां म्हजें काम चलतालें. जे गोश्टी कितें वादळ जालें, कोणालें घर मोडलें, हे सगळ्यो गोश्टी हांवें त्या वर्सा सुद्दां केल्या. आतां तर हांव करता, त्या वर्सा केल्या. कोविडा खातीर आमी जे लॉकडावन बी जालां थंय योग्य मार्गदर्शन हांवें म्हज्या कार्यकर्त्यांक करून ते कार्यकर्ते काम करतात. सो हे विशय जे आसात म्हाका कांयच फरक पडचो ना अशें म्हाका दिसता. आमकां एमजी वील बिकम अ स्ट्रॉंग ना. बिकॉज एक म्हणजे लोकांचो आतां हेवटेन तेवटेन करणाऱ्याचे वयलो विश्वास केला. कोणूय असो, तुमी आमचे 4य मतदारसंघातले 4 आमदारांचे इतिहास काढा. प्रियोचा आमदार पयलीं खंय राविल्लो, मागीर खंय रावलो, अपक्ष रावलो आनी आतां अपक्ष रावलो. आतां फुडें परत बीजेपीन वचलो जाल्यार हांव पळय शिरोडेचो आमदार जालो. 7 फावटी तांणी पक्ष केलो. फोंडेच्या आमदारांनी तेंच केलां. सो इतिहास कितें सांगता की फोंडेचें राजकारण हेवटेन तेवटेन करता पळय तें बंद जावपाक. आतां भारतीय जनता पक्ष जर ते बंद करपाक सोदता सगळ्यांक भितर घेवन जाल्यार इट इज गूड. पूण हांव भारतीय जनता पक्षा कडेन गॅरंटी सांगता, लास्ट 2 म्हयने इलेक्शनां आसा आसतना हे जे लोक ते भितर घेतात ते उरतले काय कितें? वन नेशन वन पार्टी करपाचो तेंचे कितें आसा तें दिसता. डेफिनेटली होच धोरण. आनी सांगलें न्हय, फोंडेचे सगळ्यांक घेवन आनी भायरचे जे पळय आमदार बी तांणी घेतल्या पळय काँग्रेसचे ते घेवन ते रामराज्य तयार करूं शकतले काय कितें? हो मेन प्रश्न. रामराज्याची घोशणा अटल बिहारी वाजपेयीन केली आनी रामराज्य जातलें जाल्यार हे सगळ्यांक घेवन तुमी रामराज्य करतले काय कितें? रामराज्य हो खरो प्रश्न आसा. सर, रामराज्य विरोधी पक्षा गरज ना आसात न्हय. रावण मारला म्हणून गेलो. हे सध्या रामराज्य जातलें काय रावण राज्य जातलें हें तांणी सांगपाचें. Ravi and Roy joining the BJP is good for the Congress, says Congress Mahila President Pratima Coutinho. She was speaking while appreciating 38 COVID police warriors, including Ponda PI Harish Matkaikar at Ponda Police Station.
कालचे म्हणटा तूं काल दोन काँग्रेसमॅन म्हणटा तूं गेले म्हणटा सोडून काँग्रेसमॅन पयले सुवातेर सांगपाक सोदता हांव कॉंग्रेच्युलेशन्स म्हणपाक सोदता हांव फोंडाचे कॉन्स्टिट्युन्सीचे लोकांक कित्याक तांकां सुटका मेळ्ळी आनी हांव सांगूंक सोदतां आय एम नॉट फिलींग लिटल ऑल्सो बॅड आय एम नॉट फिलींग लिटल ऑल्सो सॅड ऑन द कॉन्ट्ररी आय फेल्ट एस्टरडे दॅट आय शूड ब्लो क्रॅकर्स म्हाका दिसलें 2000चे फुगेडे हाडून मारपाचे म्हणून कित्याक सांग पळया कित्याक आजचे दिन म्हणटा पळय ते आतां काँग्रेसीक येवपा लागल्या जे यूथ आशिल्ले आमचे भशेन जे रस्त्यार काम करता ग्रास रूटा वयल्यान वयर सरिल्ले आसा आनी मरतात पुलीस केस घेवन हे घेवन ते घेवन पूण लास्टाक कितें जातालें टिकेटीच्या टायमार हे जे आसा पळय पॉवरफूल थोडे ते रोखडेच सेटींग करपाक भोंवताले कितें म्हणून म्हाज्या बायलेक टिकेट दिवपाक जाय म्हाजे कडेन विजिबिलिटी आसा म्हाजे कडेन पावर आसा म्हाजे कडेन पयशे आसा आनी मागीर ताजे बायलेक टिकेट दिवपाक वताली थोडो म्हणटालो म्हजे चलयेक टिकेट दिवपाक जाय मुगेले चलयेक दिवपाक जाय ते चलयेक टिकेट दिताली थोडे कडेन कितें म्हणटाले ना म्हज्या चल्याक हांगा एक टिकेट दी थंय एक टिकेट दी अशें करून करून तुमी पयलां आसतलें हेंच्या बायलांक न्ही हेंच्या चल्याक न्ही हेंच्या भावांक न्ही आनी हेंच्या चल्यांक न्ही टिकेट दिवन दिवन 40 टिकेटाचे वाटे आनी आमच्या असल्या भुरग्यांक चान्स मेळनाशिल्लो सो आजचे दिन कित्याक म्हणटा हांव जे आमी वॉरियर्स आसा आमी काम करता पळय आयज आमकां क्लीन केल्लें आसा आनी एक दर्यांत कशें आतां पावसान नोटान घाण वता पळय तशें काँग्रेसीची आयज गजाल जाल्या कितें यू मस्ट हॅव सीन जेन्ना दर्या घाण भरता तेन्ना दर्या पळय कितें करता सगळी घाण भायर उडयता आनी ती घाण सगळी शोरार वचून पडटा आनी दर्या सारको क्लीन उरता तशी आयज आमची काँग्रेसीची गती जाल्ली आसा आनी हांव सिंपथायज करता कोणाक तांकां दोग जाणांक न्ही की तुमी काँग्रेसाचे कुस्तार सीएमाचे भुरगे म्हणून वडकून तुमी पावर एन्जॉय केलो आनी दुसरें होम मिनिस्टर म्हणून होम मिनिस्टराचे भुरगे म्हणून तुमी फेसिलिटी केले आनी लास्ट म्हणटा ते हे म्हणटाले की पर्रीकराची लिगसी मुखार वता म्हणून पर्रीकर जो आशिल्लो सीएम त्याने स्वता रस्त्यार येवन बशिल्लो आनी बोर्ड मारतालो बोबो मारतालो कितें की होम मिनिस्टराचो चलो ड्रग्जांत आसा म्हणून आनी ताका त्या खुर्चे वयल्यान काडचें म्हणून होम मिनिस्टराक काडचें म्हणून आयज म्हाका दिसता ते दोग जाण कोण जॉयन जाल्या पळय तांचे ते विनायक बुद्धी कितें म्हणटा पळय तेमच्या हितून एक म्हणणें आसा म्हळ्यार वायट काल येता पळय तेन्ना मनीस कितें कितें करता हेंकां दिसता कितें हेनी वयल्यान मानून घेवपाक जाय आशिल्लें की काँग्रेस वॉज द पार्टी वीच गेव their father the ticket, who made their father the CM, not only the CM, even the Home Minister. I have high regards for Ravi Naik. There is nothing personal here, but I want to say that it was the same Ravi Naik's sons who have been awarded the ticket in Valpoy and Madkai. हे जो रॉय आणि रितेश आसा ह्या दोगांयनी 2 कडेन तिकेट आमी काँग्रेसान दिली आनी हांव वावरिल्लें हांव वालपय भोंवलें आतां एज आय सेड आयज काँग्रेस म्हाका दिसता इतली क्लीन जावपाल्या आनी लिडरशिपान एक सारको निर्णय घेवपाक जाय की हे जे वतात डिफेक्टर्स हे जे वतात तांकां म्हणटा ते पार्टीत परतून घेवप ना आनी 2022 आमी पावरान येतली व्हडले पावरान कित्याक येतली तेंय सांगता कित्याक 40सांतले समज 35 सीट्स सगळे न्यू फेसिसांक दिले क्लीन इमेजाचे लोकांक दिले नन करप्ट लोकांक समज दिले तांचे पळयात तुमी तांचे भानगड्यो तांचे कितें एसेट्स आसा कितें आसा आनी क्लीन लोकांक क्लीन इमेजीच्या लोकांक समज दिले जाल्यार काँग्रेस विल डेफिनेटली कम इन पावर एंड दीस पीपल विल बी गिवन अ बिफिटिंग रिप्लाय एंड पोंडाचे लोक हांकां दाखोवन दितले. Kishan Naik for Goa 365 from Ponda. Banauli MLA Churchill Alemao has appealed to people not to play politics with pandemic. I am not waiting for the coronavirus cases to rise in Banauli constituency. I have taken all kinds of precautions to control it. I have distributed immunity booster tablets to each panchayat of Banauli, says Banauli MLA Churchill Alemao. He has also asked the Chief Minister to solve the ambulance issue in his constituency. समज एक लॉकडाऊन केलें लॉकडाऊन मातसो उगडलें टाक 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 करून गेले सांग ते शॉपाचेर बुदी केली हेका टाक जालें तातूंत तुका दोले दोनी आनी आमी चिंतची पडटा गेले सो तेका लागून आज पासून पालका साहेब सांबरा साहेबान आमगेले कॉन्स्टिट्युएन्सीक अजुनूय तो जास्त बरें केल्लें आहा तितल्यो केसी ना आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीक पूण थोडे जाले आहा तर तांकां आमी रोखडें हितून त्या दोतोराक फोन मार त्या फोन मार मारतात दोतोराक त्या दोतोराक फोन मार आयला बायलो ताका फोन मार आतां म्हणून चेंज जालो म्हणून फोन मारून कितें करपाचें गेलें आमचे कडेन सद्याक शांताराम नायक आसून आमी एक हाडली
आणि एक कोरमाना सेंट्रल सरपंच तेंच्या बरोबर फॉर्मालिटी करून एक आमी ॲम्ब्युलन्स हाडली म्हण तेका ते पुश नाय म्हणटे ॲम्ब्युलन्स ती तशी बंद दवरली पुश जायना तेका चलोवपाक सो ती पासून डॉक्टर आयरन आमचे कडेन मागिल्ली आमकां कोविडा शॉर्ट आहा आमी ती बंद दिली पयलीं हांवें मागीर कंप्लेन केला मागीर बाणायलें एक ॲम्ब्युलन्स जालो ते हें जाला 109 दिल्ली म्हाका सरकारान ती पयर एक्शन जालां ती अजून येयला पूण काल हांवें वचून नोटीस केला आनी आतां ती म्हाका धाडपा लायल्या आपल्या ॲम्ब्युलन्स शॉर्ट आहा सो सद्याक चलता आनी हांव मागता देवा कडेन बेगीन दुयेंस काबार केलें करून दुयेंसाक वखद येयला ना हांवें म्हगे फॅमिलीक सांगलां म्हणाक तरी जालें चड स्ट्रॉंग जाता जाल्यार एस्पिरीन घेवपाची एक लास्ट वस्त कित्याक उदक रगत दाट करता आनी सोरपान घास मारल्यार रगत दाट केस जाता पासून रगत दाट करता सो म्हगेर कॉन्स्टिट्युएन्सीक आमी उपकार मागून हांवें पयलीं थोड्यो पयशान घेतल्यो आनी मागीर हांवें उपकार मागून हे कडेन श्रीपाद नायका कडेन सीएमा कडेन उपकार मागून हांवें खुबश्यो टॅबलेट हाडल्यो आनी म्हाका दिसता हांवें टॅबलेट्यो एक एक घरांत पावयल्यो पूण जेन्ना पॉलिटीक आसता दुयेंसा बरी पॉलिटीक करप न्हू हांवें बाळाली कॉन्स्टिट्युएन्सीक पयली दिल्यो सगळ्याक 11-5 एक एक धाडले 15 म्हाका थोड्यो मेळ्ळ्यो त्यो आनी तुका तोरी आनी जाय म्हजी बरी जाय म्हण सांगलें सगळे आमचे थोड्यांनी हांवें हिंगा डेवीड आहा मिन्ना सगळे आहले हिंगा जॉनी आहा सगळे येयले जायते भाशे वयल्यो आनी ते कोण येयले तांकां हांवें मागीर दुसऱ्या म्हणजे वगारान दिल्यान धाडल्यो सगळ्या पावयल्यो सारक्यो म्हणजे म्हजी तो आनी ना आतां सद्या म्हाकाचोय केशी आज पासून आमगेले एकूच केस मेळना कोरमळे अजून मेळना वारके अजून मेळना बाणाले थोड्यो मेवल्या तेतूंतले चड मायग्रंटांक चड जाल्ल्या थोड्या तितून मदें कोण आमी गोंयकार आसा तांकां जाल्या मागीर थोडे कोलयांक थोड्यो मेवल्या थंय सेरावली मेवल्या व्हडले केस ना आमगे पूण अजून मनीस बरे आसा तुमी सॅनिटायज बी सगळ्या करून जेन्ना म्हगे खंय केस मेळ्ळी की ना हांव रोखडीच सॅनिटायज करपाक आपयता जायत कडेन म्हगे पूत गेला जायत कडेन म्हगे धूव गेल्या वाला काय कितें हांवें एक पाट पावना आनी एक पाट पावना थिंगा आमी वोगार गेला वचून गेल्या म्हणजे वसांत म्हूण गेल्या आनी थिंगा कोण आहा तांकां सांगून गेल्या सो आज कितें आसता हांव सगळे म्हगे लोकांक सांगना बाबा चोय हें दुयेंस तुवें हें सांबाळपाचें तुगे तुवें जीव तुवें सांबाळपाचो आज अशें जालां संवसारांत जालां हे भाशेन कितलो तरी कंट्रोल केलो सीएमान जावं हेल्थ मिनिस्टरान जावं कोणेंच जाल्यार कंट्रोल पयलो आमी करपा जायो जोण्यातल्यान कंट्रोल केलो जोण्यातलो तर सेफ रायलो जाल्यार तें तितल्यान चड जावपाक पावना